मुखेल बोल बापाशी वेचो आपलो वेल पावलो म्हूण जाणो आसलो। नियालाक आदार एक तरणाटो वो तरणाटे सेमिनारींत वो कॉवेंतांत भितर सोदता तेन्ना थावन ते निमाणो वेल आंगवण्यो वो अर्थ घेवच्या वेळार आपलो वेल रेतीरांत मागण्यांतल्यान आनी ओगेपणांतल्यान सारतात। कसलोय निर्णय वो पावल मारचे आदीं ती रेतीरांत वांटो घेवन आपल्या जिवितांत देवाची खोशी आनी ताची येवजण वळखून घेवन ती स्विकारतात। ह्या संवसाराची आशा सोडून जेजूचे उतर परगटूंक बापाचे कार्य फुडें व्हरूंक आनी ते शांती पावोवंक बरी आत्मीक तयारी करून फुडें पावलां मारतात। जेजू संवसारांत आसलो ते मेरेन दिसपटी आपले जिवीत बापाच्या हातांत घालून ताचे येवजणेन फुडें पावलां मारतालो। शेवटाक जेजू बरे भाशेन जाणा आसलो। आपल्या बापाशी वचपाचो वेल लागीं पावलो आनी हाकाच लागून हो आपलो निमाणो वेल शिसा सांगाती सारून तांचे पांय धुवन मोगा आनी सेवेची कोरणी कोत्ता। शेवटाक ताका होच निरोप दिता। ताणेन बापाच्या मोगान रिगून मागण्यांतल्यान ही सेवा करीत रावंक आनी आपल्या बापाची मोगाची येवजण परगटेंतल्यान शांती पावोवंक। एक दीस आमी बापाशी वचूंक आमचे अंतरेक बापाशी वचपाची वाट जेजून आमकां सगल्यांक दाखोल केली। मागण्यांतल्यान आनी सेवेंतल्यान ताची खोशी केली जाल्यार ही वाट आमकां सगल्यांक फावो जाता। म्हजो थाराव मागण्यांतल्यान नियालून ताचीच येवजण सोदून काडूंक एक तोरी मोगाल कोरणी करूंक वावुरतलें।